This house strongly recommends to the government put up a large portraits हांव म्हाजी लाया म्हूण सांगना of all the past chief ministers who are no more पावले ते वयर with us today in the state secretariat. हांव सोडून कित्याक घालता तूं? सभापती माशे, बरो ठराव माननीय माजी मुख्यमंत्र्यान मांडला. हांवें स्वता त्या वेळार मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले आनी म्युझियम म्हजे कडेन आशिल्लो तेन्ना मेरशे वता थंय आरडीएची जागा आमी 20,000 स्क्वेअर मिटर घेवची अशें सुतोवाच त्या वेळार जाल्लो आनी त्या वेळार ताका सुतोवाच केल्लो की आमी एक मुख्यमंत्र्यांचें दालन करचें. गेल्या ते बी अशें न्हय, मुख्यमंत्र्यांचे आनी तांची म्हायती एक मंत्र्याचें आनी एका हातूंत सगळ्या आमदारांची जितले म्हणून 1963 ते आतां पसून आसा तांचे म्हायती तांची त्या दालनांत आसची. इतिहास हो जपपाक जाय आनी मुखार व्हरपाक जाय. इतिहास जर आमी विसरले जाल्यार ताका वेगळें वेळ मेळटलें आनी त्या खातीर तें प्रोविजन तातूंत करचें असो एक सुतोवाच त्या वेळार ताणें आनी हांवें मेळून केल्लो आनी ताजें तें हांवें ओके केल्लें आनी त्या नंतर ती जमीन आमी घेवपाक मुखार केल्ली. हें वेगळें रिजोल्युशन आयलां त्या खातीर अवश्य ताचेरूय विचार करचो, which is very important. So speaker sir, माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे ज्यांच्यानी जो ठराव मांडला की जे मुख्यमंत्री हयात ना अशा 5 जाणांची तेंच्यांनी नांवां घेतल्या. श्री दयानंद बांदोडकर, श्रीमती शशिकलाताई काकोडकर, श्री लुईस पोत बार्बोज, डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा आनी माननीय मनोहर पर्रीकर हे 5 जाण मुख्यमंत्री जावन गेले ते आमच्या हयात ना. हावजात ऑलरेडी आत्तां आमदार म्हणून आमच्या मदीं बसलेल्या विरोधी गटात 4 माजी मुख्यमंत्री आसात, म्हणजे दिगंबर कामत आसा, प्रतापसिंग रावजी राणे, लुईजीन फलेरो, रवी नायक आसा आनी 5वे हांगासर आसात बाब चर्चिल आलेमाव, सार्दीन MP आसा. ओके, 13 हांवें पयरूच काल उलयता उलयता सांगलें की 13वो मुख्यमंत्री जावपाचो मान ह्या राज्यांत म्हाका मेळ्ळो. तांच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या की हयात ना तांचें लावचें म्हणून. तुमी म्हटलां तशें आमच्या स्पिकर गॅलरीन स्पिकर पोस्टा वयल्यान सकयल देंवलो काय ताचो पोर्ट्रेट हो स्पिकर गॅलरीन आमी लायता आमच्या कॉन्फरन्स हॉलान, पण म्हाजो अजून तेंच्यांनी लावंक ना. सो स्पिकर देंवल्या उपरांत रोखडोच लायता. हांव तुमचो ठराव जो आसा तो खंय लावपाचो म्हणजे एक वेळ पडलो जाल्यार आमी पयलीं पासून 12 पर्यंत सगळ्यांचे लावपाक कांय हरकत ना. 5 जाणांचेच कित्याक जे मुख्यमंत्री जावन गेला तेजो टेन्युअर घालून तोय लावया. माननीय ढवळीकरांची रिक्वेस्ट आशिल्ली की सगळे आमदार जावन गेला तेंचो सगळ्यांचो लावया म्हणून, म्हणजे हिस्ट्री बिस्ट्री हिस्ट्री बरोवया म्हणटा तुमी. म्युझियमान फ्रिडम फायटरांचेच लावया, सगळ्या आमदारांचे नाका, फ्रिडम फायटरांचे लावया.